स्मार्ट सिटी बुडटा आणि स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून हेर वाठारूय बुडटात। फोंतेआस वाठारांत स्मार्ट सिटीन मॅनहोल चेंबर घाल्लो। हो चेंबर घालतना उदकाची वचपाची वाट तांणी ब्लॉक केल्ली, जाका लागून सगळी कडेन उदक भरपाक लागले। हाका लागून सीसीपीचो कामाचो व्याप वाडलो आणि हांगा केल्लो नवीन रस्तो फोडून उदकाक वचपाक परत वाट करची पडली। हे अशे वावर वाडोवपाच्यो गजाली स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून जाला म्हणून लोकांनी खंत व्यक्त केला। पावसाची ड्रेनेज ओरे दे कुरेम क्रिका कडेन पळोवंक शकता। पावसाची ड्रेनेज उदक हांगा साठून उरतालें, सो आतां सीसीपीन एक्शन घेतलं आनी परत ते खणपाचें काम सुरू केलां। ड्रेनेज चोक जाताले हांगा आनी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगा स्मार्ट सिटीचें काम, स्मार्ट सिटीचो चेंबर जो हांगा बांदलेलो तेच्या खातीर हे सगळें ब्लॉक केल्लें। तेंच्यांनी तेंचें काम डबल केलें, सो हे परत आतां सीसीपी खणचे पडले पावसाचें उदक वचपाक। पणजेन खूब कडेन स्मार्ट सिटीचें काम आनी ड्रेनेजाच्यो बॉडी खुबशे प्रॉब्लम जालेले आहा, सो हे सगळे सीसीपीक परत डबल काम करचें पडटा, परत वो रस्ते खणचे पडटा आनी हांगा चेंबर जे ओपन करून हो जो चेंबर आहा हो मदीं तेंच्यांनी बांदला आनी जे उदक हांगा पावसाचें वयतालें तें हांगा चोक जावन उरतालें। सो आतां सीसीपीन केलां, एक्शन घेतलां हांगा सगळें आनी जे उदक आहा हांगा साठून उरतालें तें सोडोवपाचें काम सुरू केलेलें आहा। सो अशेंच तुमकां दीसभर अपडेट आमी पणजेचे घेवन येतले, पळयत रावात।